हाय, रुई कोयलो, वास्को गोंय. कविता, हांव तो तुजो इश्ट. आयकत. हांव म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. म्हज्या सांगाताक तो सदांच आसता. म्हजी अपुरबाय करून म्हाका मोयपास दाखयता. इतलो विस्वासी म्हजो इश्ट, हांव ताचेरूच पातयेता. काय बरो इश्ट तो म्हजो, म्हाका सदांच गोपान दवरतालो. म्हज्या आदाराक पावतालो, मोगान म्हज्या लासतालो. जल्मांतावन एकूच म्हजो इश्ट, म्हाका भुंजार घेवन ताची पावलां मेजता. सकाळचो उठून पयलो ताचें नांव घेता. अपुरबायेन आपलें जेवण म्हाका दिता. हांव केन्नाच चंद्रमत पावलो ना. आपल्या खांद्यार घेवन म्हाका अंतराळार भोंवडायता. हांवें सुर्याक बोट केन्नाच लावूंक ना. सुर्याक आपल्या हातांत दवरून ताका घोंवडायता. मोगाच्या बांदपासान इश्टागोत बांदून दवरलेली. इश्टागोत आयची कालची न्हय, पूण सासणाची. बरी फळां दिवंक म्हाका ताणें शिकयलोली. जायतीं दाका मोडां म्हज्या हातांत घातलोलीं. इश्टा कडल्यान केन्नाच जावचो ना दोशी. इतले मोड आसा आमच्या इश्टागोतीची. म्हाका ओशीर वाटेन चलोवपी हीच ती म्हज्या आनी म्हजो इश्ट जेजूची काणी. कितलो मोगाळी जेजू, आपल्यान गोपान तो घेता. सदां सांबाळटा चलयता, आमच्या मोगान तो लासता. आमची पातकां तो बक्षिता, गोरपेन आमकां नाणयता. प्रिती मोग आमचो तो करता, सासणेक जिवीत तो दिता. आमचे थंय सदांच तो आसता, वायट आमचे तो पयस करता. मोगाचे नातें चलयता, भावनां आमची भेंगयता. सुटका तो आमकां दितलो, विस्वासी तो रावतलो. ताचो मोग इतलो व्हडलो, मोगार जेजू इश्ट आमचो. मोगार जेजू इश्ट आमचो. मोगार जेजू इश्ट आमचो. देव बरें करूं.